बिलां वेगवेगळे विशयाचेर जाता. ही बिलां येवपाक जाय हो आमचो डिमांड. स्पिकराकूय दिसता की ही बिलां येवची म्हणून स्पिकरानूच तांकां नोटीस धाडिल्ली आसा. दोनदा नोटीस धाडली. ह्यो दोनदा नोटीस धाडून सुद्दां बिलां आज येवची ना आनी आयली ना म्हणून आमी एडजर्नमेंट मोशन हांवें मूव केल्लें एडजर्नमेंट मोशन की अंडर रूल 68 सगळो बिजनस सोडून बिलां डिस्कस करता. त्या बिलां येना. बिलां कित्याक घालताले लोकांचो डिमांड आहा बिलां घालपाक. एक इंट्रस्टेड ग्रुप्स आहा तांचो डिमांड आहा. हातून म्हजें बील आशिल्लें एक हाजेर ब्रेस्ट फिडींग आतां आमी कितें कंट्रोलचें आहा ब्रेस्ट फिडिंगाक एनकरेज करचें आनी एक ताजें प्रोविजन करचें. हातून कांय पॉलिटिकल मोटीव कांय ना. दुसऱ्यो नदयो आमच्यो राखपाक. तिसरें 70% नोकऱ्यो गोंयकारांक प्रायवेट सेक्टरान मेळपाक. चवथें फेडरल रिबेलान दिल्लें बील जें गोंय प्रोटेक्ट करपाक आनी एग्रीकल्चर आमची हेरिटेज राखपाक हें बील आशिल्लें. अशीं बिलां सगळ्यांनी घाल्यात. 21 बिलां 21 बिलांचें एकूय बील येना म्हणल्यार सरकार लोकशायेची हत्या करता. आनी हे हत्येच्या विरोधात आमी प्रोटेस्ट केला. आनी प्रोटेस्ट करून आमी क्वेश्चनावर एडजर्न करपाक लायले तांकां म्हणल्यार डिजरप्ट केलें 0 आवर डिजरप्ट केलो आनी आमी डिजरप्ट करीत रावतले अंटील द बिल्स कम. हें आमचो निर्धार आसा. कित्याक लोकशायेन प्रोटेस्ट करना जाल्यार आमी वेपन आमच्या हातान कितें आहा. लोक म्हणटाले नाजाल्यार आमी तियात्र करपाक लायले. बिलां घालतात आनी बिलां ती येत ना तांकां हाजो अर्थ कितें उरता. सो हें तियात्र नाटक करपाक आमी येवंक ना. आमी सिरियस लेजिस्लेटर्स आनी ताजे खातीर आमी आमचो लोकशायेन अधिकार जो दिला तो अधिकार आमी फुडें व्हरतले. कित्याक आज जेन्ना सुरवातेक आमी स्पिकर जेन्ना आमी उबी रावले आनी जेन्ना स्पिकरा लागीं मागलें की जें अंडर टुडेज प्रायवेट मेंबर्स डे आनीक आमकां एज आमदार आनीक सगळ्या आमदारांक दिसलें की जी बिलां आमी घातलेलीं आसा आनी इट इज अ रायट दॅट दीस बिल्स हॅव टू बी लिस्टेड. सो वी पूट इनिशियली जेन्ना ऑन द 16th of February जें बील बाब फेर्देन रिबेलान जें दिलें की आमकां गोंयांत ही सेक्शनां 39A आनी 17(2) रद्द जावपाक जाय. 16 जें हिल कटींग आहा हिल कटींगूय गोंयांत बंद जावपाक जाय. आनी हेजेर जेन्ना BEC सुरवातेक जेन्ना BEC जाल्ली त्या वेळार आमी प्रस्न स्पिकराक घातलेलो की जेन्ना फ्रायडे लास्ट फ्रायडे द बजेट वॉज प्रेजेंटेड सो वी कुड नॉट रेज इट एंड ही सेड दॅट इन दीस फ्रायडे दीस बिल विल बी लिस्टेड. आमी आमदारांनी जावं विरेज जावं वेन्झी they went also to the speaker. We reminded. He called us in the foyer and he said that these bills were sent for waiting. Now on the 2nd of March, I was given a letter on the 19th of February. When I put the bill on 16th or 19th of February, it said that by 2nd of March, waiting जावपाक law departmentan परवानगी दिवची. त्याच नंतर जेन्ना आमी स्पिकरा लागीं गेले स्पिकरान सांगिल्लें की this particular bill would come and he sent it to the finance department. He sent a reminder to the TCP department. And when we spoke about that, we were wanting in the revised list of businesses, आयच्या दिसा businesses, ही bill list जातली. खास करून आज जेन्ना डिस्ट्रक्शन जाता गोंयभर, जेन्ना दुसरे issues about rivers, about several other, about casinos, about Riversal, all these bills, when we saw that not a single bill has been listed, आमचें कर्तव्य जाता जेन्ना आज आमी गोंय सांबाळपाक जेन्ना उलयता तेन्ना हिंगा जोरीतोर आनी लोकांनी चोवपाक जाय. आज जेन्ना आमचे रायट when Bab Viresh sat on a hunger strike and at that time he was given also an assurance that this bill would come up in the house and several other bills would come. He was given assurance that no one would be case जावपाना. Today all सरकार खास करून जेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत उलयता आनी थोडेशे तो म्हणटा की आपणा तोंडान उलयतना साकर आहा म्हणून हांवें ताका सांगलें की तूं साकर आहा तें उलय कितें तरी उलय. And there was absolutely no answer. Speaker also did not give us any assurance. Today it is our right. आम सांगिल ते भाशेन करो या मरो आमचें कर्तव्य जाता. आज जेन्ना आमचे प्रायवेट मेंबर्स डे एक आमदाराचो रायट आसता आमचो हक आसता
And we at the start, I requested the Honorable Speaker that these bills have to be listed. There is absolutely no assurance given to us. This government ज्या पद्धतीन हुकुमशाही हिंगा लोकशाही ना. आज लोकांक दिसता की जी बिलां हे सेक्शन जरी तो रद्द केतले खास करून फेर्देन रिबेलो हेजो आमी तेणे आमकां गायड केले हे बिल दिले अ बिल गिवन बाय चीफ जस्टीस नाव इट हॅड नो फायनान्शियल इम्प्लिकेशन इट वॉज सेंड टू द लॉ डिपार्टमेंट इट वॉज सेंड टू द TCB डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट and today it is not listed. When will it be listed? Is this only time pass? Only लोकांक जेन्ना हे नाका पर्यावरणा विरुद्ध नाका आनी कितें the only way to get this and make sure that this is जी section harmful it should go at that time. This is the right channel. So this is the only channel. If we speak during calling attention or wherever, it does not give the right. The actual right it has been channelized. And today जेन्ना एक आमदार पासून बाब गिरीश बोरकर सेट ऑन हंगर्स लायन फास्ट अँड टू डेथ तेकाय उतर दिलोले तेमी हें बिल हाडटले म्हणून जेन्ना BSc जाली थिंगाय सांगिल्लें की वी वील कन्सिडर म्हणून. सो द स्पीकर शूड एक्ट. द स्पीकर कॅनॉट इज द कस्टडियन ऑफ द हाऊस. ही कॅनॉट एक्ट ऑन द डिक्टेशन ऑफ द गव्हर्मेंट. वेन वील दीज बिल्स कम? सेवरल बिल्स विथ रिगार्ड्स टू रिवर पोल्युशन एंड वॉट एवर. We need to scrap this section, and this is not in the interest of Goa. Yes, सगळे चोईन म्हाका दिसता all of us together we went लोकां पासत गोंयकारां पासत आमकां जे आज आमचें काम आसता. We are basically legislators and the people of Goa today are watching. जे पण time pass कोता. The people have to look what is happening. Are this government serious? And the people also have to decide whether the same, you see the results today of Panjim also. It is in a way the people also have to think whether they want this type of destruction that is happening or whether they want Goa to be safe. So म्हाका दिसता आज स्पीकराचे कर्तव्य जाता. He is the custodian की हे बिलां हाडपाक आनी केन्ना येतली ती आमकां तेणें सांगचें. अदरवायज वी वील सेम प्रोसिजर वील हॅपन इन द हाऊस. कितें जालां आतां आमकां 4 वर्सां जालीं. 10 तारखेक आमकां 4 वर्सां जालीं आमदार म्हणून. आनी आमदार म्हणून आमची जबाबदारी कितें की कायदे पास करपाचे आनी कायदे फुडें बरे गोंयकारांक बरे कायदे दिवचे म्हणून. आनी प्रायवेट मेंबर जो बील आसा हो आमकां जो ह्या सभागृहान येयला म्हणून आमकां तो हक्क आसा जो रूल बुकान आमकां कोट केल्लो आसा रूल 31. तितून अलॉटमेंट ऑफ प्रायवेट मेंबर बील जें आसा तें क्लियर कट दिल्लें आसा आनी तेकातलो हांव तो बूक जो आसा तो हांव मुद्दम दाखयतालो. मुखेलमंत्र्याकूय दाखयतालो, जो स्पीकर आसा स्पीकराकूय दाखयतालो. आतां कितें जाल्लें आसा हे फावट सगळ्यांकून चड जी बिलां आसा 21 बिलां ह्या सभागृहान घातलेली आसा प्रायवेट मेंबर बील. आनी ही एक इतिहास म्हणूंक शकता आमी कित्याक सगळ्यांनी मेळून आपली आपली बिलां घातलेली आसा. हांव हेज्या पयलू पासून कितलींशीं बिलां हांवें घातलेली पण ती केन्नाच इंट्रोडक्शन स्टेजीन हाडूंक ना. आनी तशेंच आयजूय सेम जालें. म्हाजी 6 बिलां ज्या ह्या सेशनान 6 बिलां हांवें घातलेलीं आसा. पयलू म्हटल्यार जे TCB एमेंडमेंट बील जे आसा तितून आमी 39A जो म्हाका एश्युरन्स दिल्लो की हांगा सभागृहान उलोवपाक आमकां दितले म्हणून 39A स्क्रॅप करपाक लागून त्या बिलाक आमी घातलेले आसा. दुसरो जे आसा द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील म्हटल्यार गोंय आयज कशें काबार जाता हें कशें आमी प्रोटेक्ट करपाचें कशें फुडल्या जनरेशनाक बरें गोंय दवरुपाचें त्या बिलान आमी मांडलेलें आसा. तिसरें जें आसा तें द पंचायत राज एक्ट एमेंडमेंट जे आसा तें बील आसा. तितून आमी कितें घातलां की मेगा प्रोजेक्ट आयज गांवांनी मेगा प्रोजेक्ट येता. हे मेगा प्रोजेक्ट कित्याक नाका आनी हे ग्रामसभेक अधिकार दिवचो ग्रामसभेक रायट दिवचो अशें पंचायत राज एक्टान घातलेलें आसा. तशेंच वॉटर कन्जर्वेशनाचें बील घातलां. तितून आमी गोंयच्यो न्हंयो गोंयचें उदक जें आसा तें कशें साल्वार करपाचें कशें फुडले पिळगेक दवरपाचें हें मांडलेलें आसा. 5वें आमी घातलेलें आसा द खाजन लँड बील. आतां हें खाजन लँड खूब गरजेचें आसा आनी खाजन लँड जें आसा आमी पळयता की आयज काबार जाता. सो हें खाजन लँड कशें प्रोटेक्ट करतले हें आमी बील घातलां. आनी 6वें आमी घातलां द एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्शन बील जें फर्दीन रिबेलो सरान आमकां गायड केल्लें आसा. तितून सगळे डिफरंट एग्रीकल्चर लँड कशें प्रोटेक्ट करपाचें हें बील आसा. सो ही सगळीं बिलां 6 बिलां घातल्या आनी 6 बिलां घालपाचो इतलोच हें आसा. हेच्या फाटल्यान कितलेशे एक्सपर्ट्स कितलेशे हेंच्यांनी आमकां हातभार लायिल्लो आसा ही बिलां हाडपाक लागून आनी ही बिलां
फुडें व्हरपाक लागून आमी कंटिन्युअसली जशें युरी बाबांनी सांगलें आमी कंटिन्युअसली हे फॉलोअप करताले. हांव मुद्दमून सांगपाक सोदता तुमकां की स्पिकराक वचून मेळ्ळे, लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरीक वचून मेळ्ळे, आमी वचोन जो लॉ सेक्रेटरी आसा ताका मेळ्ळे, रेव्हेन्यू सेक्रेटरीक मेळ्ळे, जावं त्या पर्टिक्युलर डिपार्टमेंटाचे सेक्रेटरी जे आसा त्या सेक्रेटरीक वचोन मेळ्ळे आनी तांकां डिमांड केलो की तुमी कित्याक ही वेट करिना. आमकां एक लेटर दिलें की तुमची बिलां एक्सेप्ट केल्ली आसा पूण ती आमी वेटिंगाक लागून डिपार्टमेंटान धाडल्या. आयज अशें जाल्लें आसा ही डिपार्टमेंटां सुशेगाद न्हिदले आनी ह्या ब्युरोक्रेट्स जे आसा हे आपूण सुशेगाद म्हणल्यार आयज ते कितें करता तांकां सरकार कितें सांगता तेंच आयकता, ते बाकीचे कांय आयकुपाकूच सोदिना. ते सरकार म्हणल्यार जेन्ना आमी ब्युरोक्रेटा कडेन उलोवपाक बसून गेले ते सांगता की ते आमी सरकारा कडेन मांडटले, आमी मिनिस्टरा कडेन मांडटले, ते आपणाची तकली उजार करपाक रेडी ना. सो हे ब्युरोक्रेट आसा, आमी हांव परत एकदां सांगता फुडले आमी जे आसा ते हेंकां धरतले. हे आमचे गोंय आयज भायरसून कोण कोण येता हे ब्युरोक्रेट्स धरता, हांगा बॅगा घेतले चल्ले, हेंकां गोंयचे मातूय पडले ना. आमी फुडें टार्गेट जो आसा पळय ह्या मिनिस्टरान केला तशें आमी ब्युरोक्रेट्सांकूय टार्गेट करतले. कित्याक हे जी बिलां आसा ही खूब गरजेची आसली, मात नाका जाल्ली तुमकां 39A सारखे अमेंडमेंट हाडपाक, 17(2) सारखे अमेंडमेंट हाडपाक हे सगळें जाता. सो आमी आयज स्पिकरा कडेन आग्रह केल्लो, परत आमी रिक्वेस्ट केलो की बाबा स्पिकर आमचे आयकय, आमचे तुमी आमी कितें मांडलां ते आयज तुमचे आमच्या जे बिझनस आसा ते बिझनसान घालचे, पण हे कांयच घालूंक ना. तशेंच आमी मुखेलमंत्र्याक बसून आमी रिक्वेस्ट केलो की बाबा मुखेलमंत्री तूं आयज गोंयचो हे तुम्ही एवरी टायम म्हणटा आमी गोंया खातीर खूब कितें करता, तुम्ही गोंया खातीर करता नाल्यार ही जी आमी बिलां हाडलेली आहा 21 जी बिलां हाडलेली आसा ही बिलां तुम्ही प्रायव्हेट मेंबर बिलां एक्सेप्ट करची, इंट्रोडक्शन हाडचे, तेजेर डिस्कशन जावनी. तुमकां दिसता सारकें ना नाल्यार तुम्ही ते रिजेक्शन करपाक तुमचे कडेन आसा, तुमचे कडेन भोवसंख्या आसा, तुमचे 32 आमदार तुमचे सद्या आसा. सो इतलो पावर तुमचे कडेन आसून बसून तुम्ही कित्याक भियेता, तुम्ही आयज भियाल्ले आसा. हे इतलेच कळटा की हो जो सरकार आनी हो मुखेलमंत्री आसा हो सारको भियाल्लो आसा. आयज कितलेशे मिनिस्टर बसून हांगा पोचोंक ना. हे असेंब्ली जेन्ना इम्पॉर्टंट डे आसता, जेन्ना फ्रायडे म्हणटा तो प्रायव्हेट मेंबर डे जावं बिलांचो दीस आसा, तेन्ना हांगा मिनिस्टर बसून ना, एबसंट आसा. म्हटल्यार तांकां ह्या असेंब्लीचो जो मान राखपाक जाय ते बसून ना. सो हितून क्लियर कळटा आनी आमचो क्लियर डिमांड आसा की जेन्ना पर्यंत ही बिलां टेबल जायना आमचो प्रोटेस्ट हो कंटिन्युअस चालू आसतलो. सो आज तुम चोयलें की 4 वर्स सेगीत नये आमदारसून 4 वर्स कंप्लीट जाता. बिल कितकोन ड्राफ्ट करपा जाय हे शिकोन हे सगळे कोण गोंय जनते पासत बिल मांडीत आसले आनी आयज हे असेंब्ली सेशनान 5 बिल मांडले. गॅम्बलिंग एक्ट, सो गॅम्बलिंग जे आता ऑफशोर कझिनो आहे तेजे ते क्लॉज घायलो, ते गॅम्बलिंग एक्ट लोकां आज नाका थिंगा कझिनो, ते गॅम्बलिंग एक्टाचेर आज बिल घायलो. मॅरिटायम बोर्ड, मॅरिटायम बिल, आज मॅरिटायम बिल जाय म्हणून कितुले पाट उलयले. ते आख्खे मॅरिटायम जितली म्हाका नॉलेज आहा, जितली एक्सपर्टीज आहा ते सगळे एकठांय करून ते प्रॉपर लिगल एक्सपर्टाक घेऊन ते बसून ते आज बिल मांडलो. जस्टिन रिबेलोगे बिल सगळ्यांनी आमचे एक मांडलो, तिसरे बिल. इरिगेशन एक्ट म्हणून एक बिल मांडलो, हे हेच्या पयलेय मांडलोय. सगल्यो ज्यो क्रीक आय आमगेल्यो त्यो क्रीको आमी इरिगेशन एक्टा अंडर घालून ते जो तर क्रीक कितकोन मेंटेन करपाचो हे 4थं बिल घायलो. ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चरल लँड, हे कितकोन एग्रीकल्चरल लँड आज ट्रान्सफर जावपा जायना ते आनी स्ट्रेंथन करपाक हेजी एक बिल घायलो. ही सगळी आम बिल घायलो, ही सगळी बिल घायले ती आज हे हाडपाक सोदनाय. आनी हे हाडपाक सोदनाय जेन्ना आतां आमी सांगिल्ले ते भाशेन इतली हेंगे मेजॉरिटी आहा पूण हे डिस्कशनां हाडूं सोदनाय. इतली फॉलोअप केला आमी पाटी, सगळे कंटिन्यूस रिटर्न फॉलोअप केले, वर्बल फॉलोअप केले, तरी पूण ही बिल हाडूं सोदनाय. आमकां जरी तरी आज आमदार म्हणून लोकांनी हें केलां, आमदारांगे काम कितें, आमदारांगे काम लेजिस्लेट करपाक, बिल हाडपाक. बिल पास जातलें जावपाना ते मुखार ती चर्चा जावपा जाय, तेजी आयडियाज जावपा जाय. आज प्रत्येक स्टेटीन तुमी चोयल जाल्यार केरला चोयल जाल्यार पंजाबात चोयल जाल्यार दिल्ली चोयल जाल्यार सगळ्यांगे बिल हाडटाय, तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिताय डिस्कस करपाक, तेजे कितें करपाक जाय. कित्याक जायत जाणांगे व्यू पॉयंट्स, जायत जाणांगे आयडियाज, न्याय आमदार आमी वेरियस आयडियाज घेवन यंगर जनरेशन आज भितर चल्ले आय. सो ह्यो सगळ्यो आयडियाज घेवन जेन्ना आमी बिल मांडटाय आपल्यागे प्रोफेशनल एक्सपर्टीज घेवन, तेन्ना हे बिलांचे उलोवपाक जो चान्स आहा तेजे हो चान्स आमकां दिनाय. आनी आज चोयल ते भाशेन इतली आमी आज सरकारा गोट दवरला की ताकी वी मेक देम अकाउंटेबल. आज लोक चोयता की आता 4 वर्स जाली लोकां बिल म्हणून कितें कोणोक ना. आज लास्ट एंड 21 बिल्स इन द हिस्ट्री ऑफ 27 इयर्स जाले म्हणटाय एक आमदारा भितर एक पार्टी बारा. अळपणान सांगताय ते बरें दिसता 27 इयर्स, बट 27 इयर्सान तेणें केन्ना चोयल ना. 21 बिल्स अशें करून येयलोली आनी ती देखून सगळी गोंयची जी आसमुताय आहा, जावं त्यो न्हंयो, जावं ते दोंगर, जावं ते शेतां, हे सगळे सांबाळपाची बिलां खूंय जाल्यार एकठांय कोन्न ही सगळी बिल एकूच दिशे वयताय. ऑल दीज बिल्स
together channelize to save Goa's land, to save Goa's अस्मिताय. आणि ही अस्मिताय कोणाक आसत? ही अस्मिताय आमगे सगळे फुडले पिळगेक आसत. आणि जरी तरी ही बिलां फुडले पिळगेक आसत आम मांडटाय जाल्यार ही आयकपाक गरज आहा. ही आयकोन तेजे नियाळ करपाक गरज आहा. आनी तेजे नियाळ करून तेजे कित करेक्शन करपा जाय, जे कित अमेंडमेंट करपा जाय, ह्यो सगळे भितर घालून तेजे मुखार व्हरपाची गरज आहा. आनी हे जरी तरी आज गोंय जनतेच्यो वस्तू जायो, गोंयकाराक जी वस्त जायी, गोंयकारांचे जाय ते आमको दिन जर तरी मांडूंक मेळना जाल्यार म्हाका दिसता हे सरकाराक आमी हिंगा ही हुकुमशाही आमी जावपा दिवपा नाय. आमी हेजे निशेध कोताय आनी आमी हेजे प्रोटेस्ट कोतले. आमी मुखार हे घोट दोतले आनी वी आर नॉट गोइंग टू अलाव दीस थिंग्स टू हॅपन. आनी 2 फ्रायडे उरल्या, हे दोन्ही फ्रायडेचेर आमी अशेंच करून वी हॅव टू फायट दिस आउट. हो बिल आमकां हाडूंकूच जाय. वी आर गोइंग टू मेक शुअर दॅट वी आर गोइंग टू होल्ड ऑन टू दीस थिंग्स दॅट द गव्हर्नमेंट लिसन्स टू अस. एक हांव तुमचे कडेन आग्रह करता. म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा की मुख्यमंत्र्याचे ऑफिस मिडिया हाऊसिसांक फोन करता की आमचो प्रोटेस्ट आज ताका पब्लिसिटी दिवं नाका आनी हे प्रेस कॉन्फरन्साक दिवं नाका. तुमचेय बी कर्तव्य जाता लोकशाही राखपाची. यू आर द 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी. हे सगळ्यांक हे आमी जे कितें करता ते गोंय राखपा खातीर आनी गोंय हे गोंयूच दवरपा खातीर. सो गोंय साल्वार करपा खातीर जे कायदे हाडूंक सोदतात ते कोणाचे विरोधान, कोणाचे बऱ्या खातीर, कोणाक प्रायवेट इंटरेस्ट काय ना. देर इज ओनली पब्लीक इंटरेस्ट अँड पब्लीक इंटरेस्ट इन्क्लुड्स यू ऑल्सो हू इज द मिडिया. सो डोंट फॉल प्रे, डोंट सकम टू द प्रेशर फ्रॉम द गव्हर्नमेंट. गव्हर्नमेंट तुमकां एडवर्टिजमेंट दिता आनी कितें दिता म्हणून ते प्रेशराचेर वचूं नाकात. सगळ्यांक ड्यू पब्लिसिटी दिवंक जाय. आमी जे कितें केलां हें चूक करूं ना. आमी लेजिटिमेट प्रोटेस्ट आमचो केल्लो आहा आनी हाका फुडें हें वचपाक जाय. नाजाल्यार हेच म्हणटले की बिलां आमी घालतात आनी ताजे खातीर कांय करनात. स्पिकर पसून मानून घेता. स्पिकरान पसून ताका नोटीसी धाडिल्ल्यो आहा. म्हणल्यार इन प्रिंसिपल स्पिकर इवन एग्रीज टू वॉट वी आर सेइंग. इतलेंच न्ही, थोडे रुलींग आमदार आहात तेय बी आमकां जाय तेंच उलयता. फक्त तांणी काळो शर्ट घालूंक ना, धवो शर्ट घालून तेंच उलयता आमी कितें उलयता ते. सो हातूंत बदल कांय ना. 3 issues. I will not repeat what has been said. One is, as Vijay said, ruling Amdar Pasun Aha making the demand for scrapping 39A is on proof, on record. Is Jeet Arolkar himself has moved a private member's bill. Because that day the speaker called us in the foyer and he was also called. And he was called because of his bill which he himself brought for scrapping 39A. Now the second part is, when we went on protest, when we were in Azad Maidan and various places, what was the message? This is not the forum, you come to the house. Things on kaadle amka ani kaadle. Now today we are ready. We have come for a discussion. We want our bills to come. Right or wrong, we will see what it is. We want to see who supports us, who opposes us. Why is the government not ready for that discussion on the floor of the house on the bills? Why is the government scared? It will get exposed. Will the government crack? Will the government lose majority because of this? So they don't want this to come up. So this is the second part. The third part I want to ask. Maka notice aile, letter aile. I am person bill gaile, Justice Federal Revolution bill. Mak letter aile. It was actually a copy mark to me. To different departments, Sangpa, this is the bill introduced by Advocate Carlos Ferreira, MLA Aldona, to be introduced on 13 March. Date dille denga. आजचं दिसा इंट्रोडक्शन दिवपाक आणि तांकां रिक्वेस्ट केला वेट करून धाड. फर्स्ट डेट वॉज ऑलरेडी फिक्स्ड इन द लेटर. सेकंड रिक्वेस्ट वॉज मेड फॉर गेटिंग वेटिंग देयर ओपिनियन. बट आई हैव अ लार्जर क्वेश्चन. Why is the assembly, the speaker's secretariat, which is supposed to be independent, dependent on the government? Please understand. The speaker is neutral. The speaker is to be playing a neutral role as the guardian of the assembly. The speaker does not take sides. So why is our bills? Because you should have in parliament procedure raha. They have an in-house committee which scrutinizes the bills and then puts it up to the speaker. Then the speaker takes a final decision whether it should be admitted or not. But if these departments are holding these bills and not sending, according to me, that's a breach of privilege.
because you're holding and not allowing the speaker to take a decision on it. You say what you want. You don't want to say, don't say. But at least you must communicate back. But right now, I say the Secretariat of the Legislature itself should have an in-house committee which should scrutinize the bills and put it up to the speaker and not send it to the departments, because government will not want, because government and opposition, so government doesn't want. It's not for the speaker to decide whether the bill is right, bill is good, bill is bad. So this is what I'm saying. The third aspect is a date given, and external government agency is trying to vet the bill, which means you're controlling the Secretariat of the Speaker's Assembly.